मुंबईच्या गेटवे ऑफ इंडिया वयल्यान एलिफंटा वटेन वचपी प्रवाशी बोट बुडिल्ल्यान मुंबईत भिरांत पातळ्ळ्या. ह्या घडणुकेत आतां मेरेन 13 जाणांक मरण आयलां. घडणूक घडली ते वेळार दोनूय बोटींनी म्हळ्यार प्रवासी आनी नौदळेच्या बोटींत कर्मचाऱ्यांसयत वट्ट 114 जाण आशिल्ले. तातूंतल्या 13 जाणांक मरण आयलां. 13 जाणांतले 2 जाण गोंयकार म्हूण म्हायती. गोंयची 5 जाणां ह्या प्रवाशी बोटींत आशिल्लीं. 3 जाण साल्वार, 2 जाण सोपली. सोनाली गोंडे पिराय 33 वर्सां, अशरफ पठाण पिराय 36 वर्सां आनी ताचो 10 म्हयन्याचो धाकलो पूत साल्वार. जाल्यार अशरफाची घरकान्न शफिना पठाण पिराय 35 वर्सां आनी तांचो 7 वर्सांचो व्हडलो पूत जोहान पठाणाक मरण. सोपिल्ल्यांच्या फामिलींक महाराष्ट्राचो मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीसान दरेकी 5 लाख रुपया जाल्यार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन दरेकी 2 लाख रुपयांची मजत जाहीर केल्या. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.